Mucha motlo, portia deva, nivololo, vito sotaya nikamso, noma, noma, noma deu muriada, boy boy, boy ba, portia deva. बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. जो असलो, जो आसा आणि सदांच आसतलो त्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबडेनो, आयज साध्या काळाचो 25वा आयतार आणि आमच्या गोंयचे आद्यसिजीन महादोम प्रांतीक देव आपोण्याचो आयतार म्हणून मनयता. देव आमकां आपयता आणि ह्या वर्साचो विशय आसा आपले गोवायजाम, तुमी म्हजे गोवाय. आमचे मदले देव आमकां आपयता थोड्यांक याज्ञीक जावं. तर कितें ते आयतार आमी मागता आमच्या कुटुंबांतले, आमचे मदले पातळीपणाक, याज्ञीकपणान आपोवणी आमच्या कुटुंबांतली येवंक देवान आपोवंक आनी आपोवणें थोडनाट्यांनी स्विकारूंक आमी आयज मिसान मागता. तशें मिसेसचे इंतेसावान आमी मागता मेगल फेर्नांडीस जे आपलो वाडदीस पाडटा, तशेंच मिशेल फेर्नांडीस, बरी भलायकी मागून जुझे फेर्नांडीस आनी कुटुंब. तशेंच आमी मागुया, आमी मागीर आख्खो संवसार आयज मागता की ह्या पिडेंतली कोरोना व्हायरसांतली आमकां मेकळीकाय मेळूंक, बेगीनूच वादळ पयस जावं. आमचें मागणें चालूच दवरुया. तेच बरोबर तुज्या काळजान जें कितें आसा ह्या वेळार ह्या मिसांत आमी घालुया. देव आमकां आपयता, पूण जायतेपणी देवाचो थोडो आमी आयकना, ताच्या आपोवण्याक आमी पाडो दिना, चुकल्या आमी. देव आमकां आपयता आपलो मोग आनी पेल्याचो मोग करूंक. हें व्हडलें आपोवणें आमी करिना, चुकल्या आमी, वायट आदरला. देव आमचे रावता तशें आमी जियेना. देवाची काकुतीक उलो मारुया. बाबा, तुज्या पुता वरवीं मोगाची मनशां जावंक तुवें आमकां शिकयल्यात. हो तुजो मोग आमच्या जिवितान, आमच्या कुटुंबान जिवंक आवय बाबी कशीं आमी फाटीं रावल्या. आमी एकामेकाचे राग दवरून जियेल्या. आमकां बोगोस सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता जेजू म्हज्या भाव भयणी सगळे एकवटान जिवंक तुवें आमकां उलो मारलेलो. पूण आपलेपणाक लागून वडिलां सगळें ल्हानविकायेन जिवंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. पवित्र आत्म्या, हांव एक याज्ञीक आनी म्हजे याज्ञिकी मागणे वरवीं म्हाका मागण्याचो मनीस तुवें केलो आनी म्हज्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्याक आनी कुटुंबाक गोवायकी दिवंक तुवें म्हाका आपोवणें दिल्लें. पूण जायते फावटी हांव विसरना. म्हाका बोगोस सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सर पदवेला देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या रया, सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा बसत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुदा, सोम्या देवा, देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय
आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसवाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देव आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुझ्या आणि पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुझ्या आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्वर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सर्वेस्पराची परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर भोगसपणे दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हजो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्वर. जितले मोडप पृथ्वी परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतर. आमचो जबाब जावन दी. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. म्हणया आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासना आनी तामनासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पर कितलो थोर आनी वंदिवंत ताचे थोरायेचो थाव घेवंक नजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पर कितलो कोलवाडो आनी माई मोगाचो. ताचो राग छट्ट करून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्ताक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळे आपल्या रोसनाक कितलो माई मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो घडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. संत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरण म्हळ्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव एकदम ओडोन वेता. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताचें आसूंक हांव आशेतां आनी एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो व्हरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितें जावं जेजूच्या शुभ वर्तमानाक परमणे जियेयात. देवाचें उतर. देवाचें उतर.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. तुझ्या पुताची उतरां ऐकून आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सगळ्यांसून तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परबणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांकी वापार सांगली. सुर्गीचे राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मड्यान काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करून वारड्या लागीं कबलात करून आनी ताका आपल्या मड्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तेट्यार बेकार आसलेल्या हेराक ताणें देखलें आनी म्हळें, तुमी म्हज्या मड्यार वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टेर उबे आसले ताका मेळ्ळे आनी ताणें ताका म्हळें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणें जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावन नात देखून. ताणें ताका म्हूण सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मड्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुद्दमाक म्हळें, वारड्याक आपय निमाणेतम सुरू करून पयल्याक पर्यंत दिसवडली. सुमार 5 वाजता कामाक लागले ते आयले. जोणेकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जोणेकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. तांणी ते घेतले खरे, पण ते भाटकाराचेर घुणघुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्याने 1 तासभर काम केलां, तरी आख्ख्या दिसाचो 12 आनी उणेर घेतलेले आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन भाटकारान सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिला तशेंच ह्या निमाण्याकूय दिव म्हाका खुशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो. हो हांव बरो म्हूण तुजो दोडो फुटलो. हेच बरी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वगणी तुका ख्रिस्ता. बाबलीनो, आयज देव आपण्याचो आयतार, वोकेशन संडे. देव आमकां आपयता आनी ह्या वर्साचो विशय तुमी म्हजे गोवाय वय जेजू क्रिस्तान आपयले आनी पाठयले. बाप्तिस्मा वरवीं आमकां देव आपयता आपले शिसांक आनी देव आमकां पाठयता. सगळ्यांक आमकां न्हयच पाद्रीक पण लोकिकांक, एक आवय बापायक, एक भुरग्याक, एक तरणाट्याक देव आमकां आपयता आपले गोवायसांक, आपल्या बेसांतल्यान जेजूक परगटून. हें सगळ्यांचें आपोवणें आनी व्हडलें आपोवणें म्हळ्यार संवसारांत जेजू सारकी जावंक. व्हडलें आपोवणें जेजू सारकी जावंक म्हळ्यार मोगाची आज्ञा पाळूंक. ही आज्ञा देवानूच दिल्ली, मनशांनी पाळूंक हे उपदेश दिल्ले. मनीस कडेन चुकलो, एखादी देवूच मनीस जालो. दाखोवंक एक मनीस कसो आमी कशे एक कायदे पाळचे आसा. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग आनी जेजून आपल्या जिवितान करून दाखयलें.
आजचे आमी गोवाय जितले आमी हे उपदेश पाळटले हांव जेजू सारके जातले हांव जेजूक आमी परगडटले हांव आमकां आपयल्यान जरी आयज देव आपणाचो आयतार आमी मनयता पूण न्हयच पाद्रीपणाक पूण जण एकल्याक आपयला आमी लक्ष घालता पाद्रीपणाकूय माद्रीपणाकूय कित्याक आमचे मदें देव विचून काडटा मनशां मदले मनशां खातीर देव विचता म्हाकाय देवान विचलो एके वेळार सोजमोग ना म्हाका कित्याक हें पूण देवानूच म्हज्या मनान घातलें आनी देवानूच म्हाका आयज पर्यान म्हाका आदार दिला चिंतना अशें हांवें पयलें वाचप आमकां म्हणटा देव देव म्हणटा म्हजी चिंतना तुमचें न्हय तेच्या कडेन चिंतप कशें घडलें ना देवूच आमकां आदार दिता देवूच आमकां आपयता देवूच आमकां पाटयता तर आयज जशें ह्या वावराड्याक आपयलें देव चड सगळ्यांक देव आपयता देवाक जाय सगळ्यांनी फुडें पयलें जावं फुडें दुसरें जावं मदें जावं केन्ना आपल्या जिवितांत देव आमकां आपयता सगळ्या वेळार सगळी सुवात इनाम दिवचो ताच्या हातान आसा फुडें आमी थोडे संवसारांत जायते तरेचो वावर करता फुडें आमकां फळ मेळना थोडोसो वावर करता ताका जायतो फळ मेळटा आमी मिजा दोळे फुटूंक फावना जे म्हाका देवान दिला तातूंत हांव खुशाल जातलो आनी जें कार्य आसा तें हांव पाळटलो फुडें म्हाका चड वावर करूंक पडत करुया थोड्यांक फुडें थोडो वावर करूंक पडटा करून दी पूण सगळीं आमी जेजू खातीर वावरचें आसा जायते फुडें कडेन म्हणत देवा ताका ताका कितलें कित्याक दिलें म्हाका कित्याक दिवंक ना जायते फुडें आमी कंपेर करता ही आमची चिंतना ही आमचें मन पूण देवाचें मन वेगळेंच देव सगळ्यांचो मोग करता देवाक सगळीं जाय एक वायट मनीस पासून पयले वाचप म्हणटा खोट्या मनशान सुद्दां आपली वाट सोडची सांडची वायट मनशान आपली चिंतना सोडची बरेपण आपणाचें देव आमकां आपयता सगळ्यांक आमकां आपयता देवाक नाका आमी बेकार आसलेली कितें तरी संवसारान आमी केलें थोड्यांक जायते गूण दिल्ले आसात आनी ते गुणा वरवीं ते देवाक परगडटात थोड्यांक गूण ना थोडे गूण आसात पूण तातूंतल्यान सुद्दां देवाक परगटूं येता देव आमकां आपयता कित्याक आमच्या कुटुंबांतले यत्न कित्याक जेजूकूय जेन्ना ताणें हो वावर सुरू केलो तेन्ना सोडवण्याचो ताका गरज पडली मनशांची ताणें आपयलें नुस्तेकारांक आपयलें आनी दुसऱ्यांक आपयलें 2 मुसलधरांक आपयलें जायत्यांनी जेजूचो पागटार केलो पूण जेजून बातोड्याकूच विचून काडलें आपल्या संगात आसच्याक आनी आपल्या बरोबर जेवच्याक आपल्या कडेन शिकच्याक आनी उपरांत ताका पाठोवच्याक दिसता आयज पवित्र सभा जाचो वांगडी हांव आनी तूं आमकां देवान आपयला आयचे आमी शीस जेजूचे गोवाय जावया हें सगळ्यांचें आपणें न्हय एक पाद्री कसो एक लौकीक कसो सुद्दां आमी जेजूक आपणाव जेजूक आमी परगटूंक हेच मिसांत मागुया बाबा तुझारिया सोत म्हणटा देवा सोर पदवीदार बाबा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो आंकवार बरे ताईं जल्मलो पोंसल्या ताका ताणें क्रूस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुजबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन थोडी मागणी ह्या वेळार आमी घालुया जसं ते पापसाय बिस्नसाय पाद्री माद्री महत्वाची करीत मनशा मदले देवान आमकां वेचल्यात करीत आपूण असो गोवाय जावंक जेजूक परगटूंक तर आमचें कार्य आमी पाळूंक बरे याज्ञीक बरे गूण आमी जावंक आमचे खातीर मागप तेच बरोबर आवय बापायनी आपल्या कुटुंबांत आपल्या मागण्यांतल्यान बरे देखींतल्यान खऱ्यांची क्रिस्ती जिवीत जिवन ही आपुणी उत्पन्न करून कुटुंबांतली तांचे खातीर मागुया
जायते आमचे तरणाटी तांकां देव आपयता. ही पवित्र सभा फुडें व्हरू तांणी हो देवाचो थाडो सामुएला भाशेन तांणी आयकूंक आनी फुडाराचे दिवे जावन फुडाराचे गोडी जावंक ह्या भुरग्यां खातीर मागया. जायते पाद्री पिडीत आसात, असूक जाल्ले आसात, ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाकूय सांपडलेले आसात. तांकां भलायकी मागुया, घटाय मागुया. तशेंच अख्ख्या संवसाराक कोरोना व्हायरस लागलेलो आसा, सगळ्या लोकां खातीर मागुया. देवान आमकां राखूंक सांबाळूंक. तुजे खातीर माग ह्या वेळार, तुज्या कुटुंबा खातीर माग. दयाळ बापा, खालती खाईन तुझ्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी आयकून घे आनी आमच्या मागण्यांच्या जिविता वरवीं देव आपोवणी कुटुंबांतल्यान उत्पन्न कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रोसर आमी तुका दिन वाजता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान गेला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनान देवा सोय. देवाचो पूत आमच्या मनशा सैमाचो भागीदार जावंक. तशेंच ह्या उदकाचे आनी नाकासरेचे खणे वरवीं आमी ताच्या देव सैमान वांटो घेवंक पावूं. सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रोसर आमी तुका दिन वाजता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो सर आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. ससनाच्या ससनान देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा, ल्हानमीक मनान आनी पापकाची दूख धरून आमी तुका एक बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं. म्हजे खटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा, म्हज्या पातकांतलो म्हाका निथळ कर. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सर परबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या लाभाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बाबा, तुजे पोटजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोस कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर परबेदार आनी सासनाच्या देवा, सर खडी आनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारान आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बगोर सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जीवनपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घोट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवासी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं,
स्वर्ग आणि संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा खरंच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचाली ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमची पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आपले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्नीक खोराकाचें रगत, पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा बसत तें बादवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी खालसींतले पियेता तितले पावटी तो वैभवान येसोर आमी तुजे मरण परगट्टा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सडपणाची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या गोडच्यांची, आमच्या भाव भयणींची ताकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पडझडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ग्वालमारी देवाचे माये आनी सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवन दोन बता आनी सोडकडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनात. आमेन. जेजूच आमकां बापाक मागणी म्हणून शिकयला. दिल घेवन म्हणया, आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थायणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक
आणि आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं एकामेकाक माय मोगान शांती दिया शांती पीस बिटवीन यू देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ते शेवतल्यांक सासणेची जिवीत मेळ्ळो सुम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुझ्या मरणा वरवीं संसाराक तुवें जिवीत दिलें तुजे पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खटेपणांतल्यान सोर वायटांतले आमकां निवार सदांच तुज्यो आज्ञा पाळूं आमकां आदार दी आनी तुजे सोंसणे वेगळी सोडून कधीच निर्मू नाका अस्त जेजू आमकां आपयता आपल्या जेवणाक आपयता म्हज्या जेवणाक या आपयता आपल्या बोडान भरूंक आपयता आमकां पाठोवंक ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी बरोबर आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळून जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता पिडे शिडे वेळा जेजू ओलो दिल्या पिडे शिडे वेळा जेजू ओलो दिल्या कोणोय तो जावं भेदभाव नासता भलायकी आपूण बरो दिता कोणोय तो जावं भेदभाव नासतना भलायकी आपूण बरो दिता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तू
गोपान आपल्या जेजू आपयता विघ्ना दुयेसांनी विश्वास आता तेन्ना विघ्ना दुयेसांनी विश्वास आता तेन्ना मोय पास बोलता सांबाळ करता उकळून दवरता मोगान आमकां मोय पास बोलता सांबाळ करता उकळून दवरता मोगान आमकां. प्रार्थया. सर्गींच्या बाबा, तुझ्या संस्कारांनी तू आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या अशक्तायेक लागून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्याच बळान तू आमकां दोयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सरवणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस तुमचे सगळे आसूं. सत्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूचो पाटलाव सदांच करता. जेजूचो पाटलाव सदांच करता. जेजूचो पाटलाव सदांच करता. फाटीं वळचो ना, फाटीं वळचो ना.